माझे नाव संदीप पारकर, प्रेसिडेंट ऑफ पाणेपार। आज सकाळी 7:30 सुमार ऑपरेटर जो चेंबर आशिल्लो तो बस जालो। बस जावपाक कारण कितें की तेजे वयल्यान एक गाडी गेली। आतां तो चेंबर आसा पळय न्ही, तो ऑलरेडी डिपार्टमेंटान जो आसा पळय न्ही, तो रस्त्यारूच घातलेलो आसा। तो एक्चुली सायडीक घालपाक जाय आशिल्लो, कित्याक वागुरप्याच्यान बीन ज्यो गाडयो येता पळय न्ही, तांकां भायल्यांतल्यान मारचें पडटा। ताका लागून एखादें चेंबर सावलार करपाक मेळना जाल्यार तें चेंबरा वयल्यान काडचो पडटा। आज तशेंच घडलें आनी चेंबर फुटलो। जवळ जवळ अर्दवर उदक बेश्टे वेस्ट गेलें। आमी डिपार्टमेंटाक फोन केल्लो, पण तेंचे मनीस येता म्हटल्यार आतां सद्या बंद केल्लें आसा। ना पण हांगा पिडी म्हाका दिसता ऑफीस लागीं आसा। हय, ऑफीस आसा, पण हांवें एकटें सांगलेलें म्हाज्या शॉपार येतो म्हाका बोलो। आमकां बोलो परमिशन ना तें हँडल करपाक, ते स्पेसिफीक मनीस आसा तेंचे हँडल करपाक चेंबर बीन, ताका लागून तो येवपाक मातसो लेट जालो। पण टायमार वाल बंद केल्यार इतले वेस्टेज जावचे नासले न्ही? वेस्टेज जावचे नासली। आनी सेकेंड थींग, त्या टायमार सामको पीक टायम आशिल्लो स्कुलाचो, स्कुलाची भुरगीं हांगा आशिल्ली, आनी कांय न्ही म्हणल्यार 60-70 लोक बसीक उबे रावले कामाक वचपाक। तेन्ना आमचे होमगार्ड जे आसा ठाणेपार आसा दोगूय जाण, तेंच्यांनी बऱ्या पैकी काम केलें। कित्याक एक वटेन उदकाकूय पळोवपाक जाय आनी गाडयो धाडपाक जाय, तेंच्यांनी मॅनेजमेंट बरो केलो। आतां म्हाका दिसता तुमकां मेन लायन ही तुमकां सप्लाय जाली, आतां उदक आसपाना? हय, संपाट आसपाना। तुमकां खाणेपारा खंय खंय उदक सप्लाय जातालें काय? हें आमगेलें खाणेपार मेन बाजार लायन। बाजार लायन, हय। सो आतां तुमकां आयज दीसभर म्हाका दिसता उदकाची टंचाई आसतली। ऑलमोस्ट टाकी खाली जाली आसतली, टाकी खाली जाली जाली न्ही, तर भरपाक 4 वरां लागता। पयलीं आतां रिपेर करपाक जाय चेंबर, चेंबर रिपेर केलो की मागीर ते पायपलायन आपले टँक भरपाक लागतले, ताका 4 वरां वयता। सो इवनींग उदक मेळटलें, इवनींग पांचा उपरांत। सो हें चेंबर आसा तें म्हाका दिसता शिफ्ट करपाची गरज हो चेंबर म्हणटा। हांवें फाटल्याका मागलेलें, कित्याक तो रस्त्यार आसा, एखादो कोणी चलता आसतना ताका आपणून पडूंक शकता, इतलो रस्त्यार आसा तो। शोल्डर एरिया म्हणटा पळय न्ही रस्त्याची, त्या शोल्डर एरियेंत तो चेंबर आसा, तो शिफ्ट करपाक जाय आशिल्लो तेंच्यांनी। कित्याक आतां तेंच्यांनी ऑलरेडी एक्विजिशन केल्लें आसा कितें, आनी जें डिस्प्युटेड घर आशिल्लें तें सुद्दां डॅमोलीश करून ते जाग्याचें पोजिशन घेतलेलें आसा। हांगा अपर रोड गाडये काडल्यार 2 वर्सां जालीं, आमी तेंकां सांगलेलें थंय फिलींग करून थंय एटलिस्ट लोकांक पार्कींग करपाक मेळटलें, कोणाक थंय उबें रावपाक मेळटलें बरें सेफ सारकें, तें आजून कांयच केल्लें ना। कित्याक फिलींग करपाक कितें जाय, फक्त माती जाय, माती जाय म्हाजी 60-70 ट्रक आसा न्हंयचें डिसिल्टींग केल्ली ती, ती सुद्दां घालून थंय फिलींग करून लोकांक सेफ रावपाक थंय बरो बस स्टॉप करूं येता। पूण आजून सरकाराचो कांय आवाज ना, आनी जो एप्रोच रोड आसा तेजो बीन कांय सद्या आवाज ना।